हांगा जमिल्ले सगळ्यांक नमस्कार। आमी देव घाटेश्वरच्या स्थानार उबे आसा। देवाचो आमी आशीर्वाद घेतला आणि आता वॉर्ड नंबर 16 खोर्लेचो वॉर्ड नंबर 16 आहा, तातूंत आमी हावस टू हावस प्रत्येक जाणाचे कितें कामां जावंक ना, कितें आमी कित्याक लागून फाटीं उरल्या ते सगळे आमकां जाणून घेवपाक आयल्या। प्रत्येक घरान जशें भोंवता तांकां पर्सनल टच जसो मेळटा तसो सुद्दां आमकां कितें कितें जावंक ना ह्या वॉर्डार जावंक जाय आशिल्लें। तुमकां एज इट इज खबर आसा आमचें म्हापशें बाकीचे सरावंडींग कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार आसा तशें बरेंच फाटीं आसा। खंय तरी आमचो आमदार हांगा कामान फाटीं उरलो म्हणून हांव एक कॉमन मॅन, हांव पॉलिटिशियन न्ही, कॉमन मॅन फुडें सरला। कित्याक जे आमकां विटणूक आयली, इतली वर्सां आमी पयले 30 वर्सां एक फॅमिली राज करून हांगा आमी म्हापशां थंयच उरले। त्या खातीर कितें तरी म्हापशाक लागून करपाक हांव फुडें सरला आनी लोकांचो म्हाका पूर्णपणे सपोर्ट दिसता। कित्याक हांव घरांनी लोकांक मेळटा, विजीट करता। आमदाराचें काम आसता निवडून आयलो की फिल्डार येवपाचो, घरान वचपाचो, कितें सगळ्यांक मेळपाचें, लोकांचें कितें काम, लोकांक कितें जाय ते जाणून घेवपाचें आनी त्या प्रमाणे काम करपाचें। हें खंय तरी आमच्या म्हापशान जावंक ना। आमी सगळे म्हापशेकार बरेच दुखावलेले आहा। हें केन्ना कळटा, हांव जेन्ना प्रत्येक घरांनी वता, प्रत्येकाच्या घरान वतकूच सगळ्यांचें कळटा कितें जावंक ना। आमचे रस्तो इतले वर्सां ना, बेजीक मनशाक कितें जाय आसता ह्यो बेजीक गजाली जाय आसता। ह्यो बेजीक गजाली तांकां मेळना तेन्ना मनीस फ्रस्ट्रेट जाता। तो केदोय व्हडलो मनीस जावं, कितलेय आजो जावं, तो खंय तरी फाटीं पडलो, लोकांनी मागीर लोक दाखोवन दिता। आनी आतां जो टायम आसा इलेक्शन, तो लोक आतां सदांच उलोवंक लागले त्या बद्दल। ह्या खातीर देवाचो आशिर्वाद घेवन आनी सगळ्या लोकांक हांगा जमलेले आसा सगळे, तांचोय आशिर्वाद घेता। ते ना जाल्यार हांव ना। आमदार म्हणटा तांणी सदांच पळोवंक जाय आपूण आमदार जाता कित्याक आपल्या फाटल्यान लोक आसता म्हणून आपूण तांकां रिप्रेझेंट करूंक शकता। हो जेन्ना समज आसता मनशाक, तो मनीस कितें तरी करूंक पावता। सगळ्यांचो आशिर्वाद घेवन हांव आतां खोर्ले वॉर्ड नंबर 16 घरान वचपाचें काम सुरू करता। देव बरें। सगळ्यांक येवकार म्हणटा, नमस्कार म्हणटा पत्रकार मंडळी, आमच्या फाटले सगळे वॉर्ड नंबर 16चे मेंबरां। आमच्या वॉर्डार आयज वॉर्ड नंबर 16चेर आमचे आतां येणारे आमचे आमदार जावपाची जी इच्छा आसा, ते इलेक्शनाक रावतात, तेंचें नांव महेश सावकर, तेंचे स्वागत केलेलें आसा। सर आमची सुद्दां अशी इच्छा आसा की एक म्हापशाक लागून तेंची एक डोक्यान संकल्पना आसा तकलेन की एक चांगलेशें काम करचें म्हणून कितें तरी। आनी कित्याक म्हापशान कांय गोश्टी घडोवंक ना, म्हणजे सिटी डेव्हलपमेंट म्हणटा तें जावंक ना आनी तेंची विचारधारणा त्या माध्यमातून चल्लेली आसा। सो त्याच माध्यमाचेर ते आपले कामाची सुरवात करून फुडें वयतले। आयज वॉर्ड नंबर 16ची तेंच्यांनी सगळ्या मेंबरांक मेळोन एक तेंची वळख, तेंच्या बरोबर एक गेट टुगेदर कसो कार्यक्रम दवरलेलो आसा आनी तेच्या नंतर आपली तेंची राजकीय सुरवात जे करतले, तांकां फाल्यां खंयच्या पक्षाची तिकेट मेळटली ते तेंच्या कर्तव्य आसा। सो तेंच्या हांव इतल्या लागून तेंचें हांव स्वागत करता आनी हेच्या फुडें तेंच्यांनी आपले विचार तुमच्या समोर मांडचे।